येयले म्हूण आयकून फरिजेव सांगाता मेळ्ळे आनी तांच्या मदल्या एकल्यान जेजूक पारखूंच्या इराद्यान अशें सवाल केले, मेस्त्री नियमशास्त्राचो अति व्हडलो उपादेश खंयचो? जेजून ताका जाप दिली, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्पराचो तुज्या देवाचो मोग कर. होच अति व्हडलो आनी प्रथम उपादेश. आनी दुसरो ताजे सारको, तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. ह्या दोन उपादेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रवादीचे उतर बांदून आसात. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उतर. भाव बहिणीनो, लग्नाभ्यासांत एकवटल्या या नव्या जोड्यांचे सर्वेस्वर आपली आशीर्वाद वत म्हण आम्ही प्रार्थना तुझे समोर दवरता. सर्गीच्या बापा, या नव्या काजारी जोड्याक तूं तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगान सांबाळ. जशें ताणें बरें कुटाम बांदूंक तांकां तुजो आदार दी म्हणून मागता. बापा, आमची प्रार्थना आयक. ह्या जोड्यांक ताच्या आवय बापायचो मोग आनी मायपात सदां मेळो म्हूण तुजे लागीं मागता. लग्नाभ्यासा वरवीं एक जाल्ली ही कुटुंबां सदां मोगान आनी बरेपणान जियोंक तांकां तुजो आदार लाभय म्हूण मागता. जिणेच्या सुखा दुखांत ही कुटुंबां एकामेका आदारसूंक आनी सुदारसूंक सदां तयार आसूंक तांचेर तुजी कृपा देव म्हूण मागता. सर्वेस्वर आमच्या बापा, तुझे दयन ही कुटुंबां आज हे संभ्रम चलयतात आनी तुझे आदार आसून वाक्यान फुडें सरतात. सदां काळ हे काजारी जोड्याक आनी ह्या दोनूय कुटुंबांक तूं तुज्या मोगान सांबाळ आनी तांच्या कुटुंबा बद्दल म्हण म्हाका क्रिस्तांच्या समय मध्ये एक आमच्या प्रयत्नान मध्ये मागया कपल नवऱ्याच्या मुखले जीवन संतोष पावो आमचा तुझो आमच्या पाच सरकार सरकारना जाऊन स्वरात आमच्या तुझी नमांद्रे वृत्तान भरलेले स्वामींच्या संगत असले आणि सदैव आनंद बाप्पा आणि पुत्र आणि पवित्र एक आमच्या एक नमान मध्ये एक आनंद बाप्पा मध्ये या दोन्ही कुटुंबांचे देवान दिलेल्या आत्म्याचे सर्व पाच सरकार त्याच्या ना पवित्र जाऊन राज आमकां येऊन तुझी कशी सरकार जाता तशी संसारात नमांद्रे गुटपॅन भरलेले सुमित्या संघाचा आणि आनंद बाप्पा आणि पुत्र आणि Somyagin masuyat boro, Somyagin masuyat boro, Somyagin masuyat boro, Moga parimita sokoro, Dirwasara somyang servaikari, Wakantolo maima sansakari, Rasnatu sergani ya samsari, Rayama सर्वांचो सदाकाळी, सोम्यागीर वाचुयात बरो, सोम्यागीर वाचुयात बरो, सोम्यागीर वाचुयात बरो, मोगा परिमिताचो खरो. आशीर्वाद